पळय कला अकादमी मोडत आहा, कोसळत आहा आनी ते चालूच आहा. म्हळ्यार ताज महाल कंप्लीट जायना. गोयचो ताजमहल सेंच्युरी करता कला अकादमीच्या कामाकाजून 20 कोटी रुपयाचो खर्च आसतलो असो दावो फातोडेचे आमदार विजय सरदेसाय हांणी केला. कला अकादमीच्या आडावन उरिल्ल्या कामाचेर उलयतना आमदार म्हणटात हे काम पुराय जायत ना. कित्येक वेळा दुरुस्त करून लेगीत ह्या इमारतीचो कांय भाग परत कोसळटनाचे चित्र दिसता. त्याच प्रमाण सरकारान नेमिल्ल्या टास्क फोर्स कमिटीचेरूय आमदारान नाराजी व्यक्त केल्या. टास्क फोर्स कमिटीच्या एका अधिकाऱ्यान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण आनीक 20 कोटी रुपयाचो खर्च आसा. ह्या 20 कोटी रुपयान 10 रवींद्र भवनां उबारूं येता अशेंय आमदार म्हणटात. इतलो सगळो खर्च करूनय कला अकादमी आशिल्ली तशी जातली काय वा फुडें परत ह्या इमारतीचो खंयचोय भाग कोसळचो ना हाचें सांगूं येना अशें म्हणत आमदारान चिंता व्यक्त केल्या. पळय कला अकादमी मोडत आहा, कोसळत आहा आनी ते चालूच आहा. म्हळ्यार ताज महाल कंप्लीट जायना आनी ताज महालाक हांवें आयकलां ते भशेन जो ते कला राखण मंडळान इशू केल्ले ताजे खातीर टास्क फोर्स केला. टास्क फोर्सूय आज फाटीं फुडें करता, तांकांय क्लियर हें दिना कितें जालां तें. पूण म्हाका सारकें भितरले हातूंतल्यान कळटा की टास्क फोर्साचे एक मेंबरान सजेस्ट केलां की तुमचें सगळें जें दिनानाथ मंगेशकर कला मंदिर भितर जें सगळें आसा भितर तें सगळें कांयच सारकें ना आनी 20 कोटी मोडचे पडटले. म्हणल्यार ताज महाल सेंच्युरी मारता. कळ्ळें तुका न्ही? हें दीस इज द लॉंग स्टोरी शॉर्ट दॅट ताज महाल सेंच्युरी मारता. बॉयलिंग क्लास जे आशिल्ली ते सर नूतनीकरण करून आतां परत सर तेजी सिलींग कॉलेप्स जालें. तेंच न्ही गो तें कॉलेप्स जालां आनी हें फुडें कॉलेप्स जावपाचें आहा म्हणून ताजो टास्क फोर्सान जो इंजिनियर अपॉयंट केलो ताणें खंय सांगलां की आनी 20 कोटी रुपया मोडूंक जाय म्हणून. हें तुमकां खबर नासतलें, हें म्हाका कळ्ळां भितरल्यान. हाजो अर्थ ताज महाल सेंच्युरी मारता. पूण हे सेंच्युरीन आनी कितें नवें बरें जावचें नाशिल्लें. आतां कोण जाणा कितें जातलें तें मारीत आहा न्ही. अरे हातून 10 रवींद्र भवनां बांदूंक मेळटालीं. हें जें एक सेंच्युरी जी मारल्या हातून 10 रवींद्र भवनां बांदूंक जातालीं. टास्क फोर्साचो एक्सपर्ट मेंबर. कळ्ळें तुका? थँक्यू.